बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोग सुप्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्च महिन्याची 12 तारीख, प्राचित काळाचो तिसरो हप्तो दीस ब्रेस्तार. लुकाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 11 वळी 14 तावन 20 आणि 3 पर्यंत. एक पोटी जेजू एक मोनो देवसार सोडयतालो. देवसार भायर वेतच मोनो आसुल्लो तो उलयलो. तो लोक विस्मित जालो. पण तांचे मदले थोडे म्हणाले, देवसाराच्या मुखेली बेएल्झेबुलाचे शातेन तो देवसार सोडयता. हेर थोडे ताची परीक्षा पळोवचे खातीर ताणें सर्गींतावन एक खुणा करून दाखयचे म्हणटाले. पूण जेजू तांची चिंतना जाणा जावन तांकां सांगूंक लागलो, अंतर झुजान वांटे फांटे जाल्ले खंयचेय राज विभाट जायनासता रावना. तशेंच घरा भितरच वांटे फांटे जाल्ले घराणें देसवाट जायनासता उरना. तेच परी सैतानाचेच पक्षाचे एकामेका उपरार्थीत जाल्यार ताचे राज्य उरचें कशें? हांव बेएल्झेबुलाचे शातेन देवसार धांवडायता जाल्यार तुमचे शीस कोणाचे पदवेन धांवडायतात? अशें ताणेंच तुमकां अपराधी म्हूण काडलेले बरें जालें. पूण देवाचे पदवेन हांव देवसार धांवडायता जाल्यार दुबावावेन देवाचें राज तुमचे तें येवन जालां. एक बळवंत मनीस आपली हातेरां घेवन आपलें घरदार राखत जाल्यार ताचें सगळें आस्त बोदीक भद्रतेन आसता. पूण ताच्याकी बळवंत दुसरो एकलो ताचे वयर लढायेक वचून ताका सुलवयत जाल्यार ताका धैर्य दिवपी सर्व हातेरां तो ओडून व्हरतलो आनी मेळ्ळेली लूट वांटे करतलो. कोण म्हजे सांगता ना तो म्हजे विरोधूच सै. जो कोण म्हजे सांगत आपूण जायना तो निजाकी शिमटायता. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. पळोवन न्ही बडिनो, थोडी मनशां आपणा मुखार सत उक्तें आसा जाल्यार संपूर्ण रितीन तांकां सत कितें म्हूण कळीत आसा जाल्यार ते कित्याक सत नेगारतात? आतां आयच्या वांजेलांत पळया, जेजून एक सत्यवंतू आजाप केला. एका मनशाक देवसार लागल्लो आनी ताचे वरवीं ताका उलोवंक जायनातलें. आनी आतां जेजून तो देवसार धांवडायलो. त्या मनशान उलोवचें बरी केलें. लोक आजाप पावता. आनी आतां थंयसर आशिल्ले थोडे देवाची पदवी वाखणच्याकी ते अशें म्हणटात की देवसाराच्या मुखेली बेएल्झेबुलाचे शातेन तो देवसार धांवडायता. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार जेजू सैतानाचे पाडतेन देवसाराचे पाडतेन काम करता म्हूण ते सांगतात. भोव न्ही बडिनो, हांगासर एक सत आमकां उगडापें जाता की केदना काळजां मोना फातोर जाल्लीं आसात तेदना आजापांक सयती भावार्थ उत्पन्न करूंक जायना. परत्यान सांगता, केदना काळीज मोन घट जाल्लें आसा फातरा बरे तेदना आजापांक सयती भावार्थ उत्पन्न करूंक जायना. हें आमी मुखार आनिल्लें गुणायन समजूंक पळयतन करया. जेजू म्हणटा पळया,
वांटे फांटे जाल्लें खंयचेय राज विबाट जायनासता रावना. नेंगी हे एक जागतिक सत. एक राष्ट्र जर वांटे फांटे जाता जाल्यार तें बाळगूंक साध्य ना. एक कुटाम वांटे फांटे जाल्लें आसा जाल्यार तें नास जावन वेता. तशेंच एक मनीस भितरल्यान वांटे फांटे जाल्लो आसा जाल्यार ताच्या जिविताची दिशा तो होगडायता. आनी जेजू हांगासर ताचे वयर केल्लो हो आरोप आसा पळया, तातूंत तें पोकळपण तो दाखोवन दिता. जर सैतान आनी एका सैतानाक धांवडायता जाल्यार ताचें राज पडुल्लें बरी, नास जाल्लें बरी. पूण हातून आनी एक गुंडायेचो संदेश आसा. कितें म्हळ्यार मनशाचें फातोर जाल्लें वा मनशाचें वांटे फांटे जाल्लें काळीज जेजू हांगासर उक्तें करता. आधुनीक संवसारांत आमी एक नदर मारली जाल्यार जायते फावटी मनीस 50% देवा लागीं आसा आनी 50% संवसारा लागीं आसा. 50-50 बिस्किटां पळय तशें. तांकां देवातावन बेसावांय जाय, सांगतच तांकां जायसचें स्वतंत्री जाय. पूण जेजू स्पश्ट करता की जो कोण म्हजे सांगात आपूण जायना तो निजाकी शिमटायता. क्रिस्ती शिसपण वा क्रिस्ताचो पाटलाव करचें म्हळ्यार 50-50 न्ही. जो हांव केल्लें उगडापण बायबलाचो निमाणो ग्रंथ आमकां सांगता की अध्याय 3 वोळ 16, तूं शेळमोडो, तूं उणी न्ही, तूं शेळय न्ही, तूं शेळमोडो, त्या देखून हांव तुका तोंडात हांव थुक्क करून भायर उडयतां. भावार्थान मुगार बरो न्ही बरिनो, आमी एकच जेजू संगी आसाव वा जेजू संगी नाव, एकच हुणू, एकच शेळे, शेळमोडे जायना. दोन दोनीर पांय दवरूंक जायना म्हणून जेजू हांगासर स्पश्ट करता. मुखार या आमी जेजू हांगासर म्हणटा पळया, देवाचे पदवेन हांव देवसार धांवडायतां जाल्यार दुबावावीण देवाचें राज तुमचे थंय येवन जालां. इफ इट इज बाय द फिंगर ऑफ गॉड that I cast out demons, then the kingdom of God has come upon you. इंग्लिशांत द फिंगर ऑफ गॉड म्हणा, पूण कोंकणींत देवाचे पदवेन म्हणा. फिंगर ऑफ गॉड ही एक वाक्य, ही एक फ्रेज, एक शब्द बारीच गरजेचो. पवित्र पुस्तकांत आमकां हाच्या पयलीं असले एक शब्द आयिल्लो आसा. प्रत्येक जावन निर्गमन ग्रंथ अध्याय 8 वोळ 19 थंयसर कितें जाता की म्हळ्यार फराव्या राया मुखार मोइजे एक आजाप करता. प्रत्येक जावन आजाप केल्ल्या वेळार थंयचे मॅजिशियन्स ते सांगतात की हे देवाच्या पदवेन जाल्लें आसा. इंग्लिशान सांगचे जाल्यार दिस इज द फिंगर ऑफ गॉड. मोइजेन फाराव्या राया मुखार आजाप केल्ल्या वेळार थंयसर इजिप्ताचे मॅजिशियन्स येतात आनी तांचे तावन कांय करूंक जायनातल्या वेळार ते सांगतात की दिस इज द फिंगर ऑफ गॉड, हें देवाच्या पदवेन जालां. आतां हांगासर जेजू एक सत उगडापें करता की जे कितें निर्गमन ग्रंथांत देवाच्या पदवेन जाल्लें आसा तेंच आतांय जाते आसा. जेजू मुखांतर देवाचे राज आतां संवसारांत प्रवेश जाते आसा. खंयसर जेजू गुण करता, खंयसर जेजू बक्षिता, खंयसर जेजू सुटका दिता, खंयसर तो नव्यान जिवीत दिता, थंयसर देवाचे राज हाजार आसा. त्या देखून इगर्ज मतेची पवित्र सभेची
दोतोन कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलिक चर्च म्हणटा द किंगडम ऑफ गॉड इज प्रेझेंट इन द पर्सन ऑफ क्राइस्ट. देवाचे राज जेजूच्या मनशाते आमकां पळोवंक मेळटा. आता सवाल हे आमी ते पारखूंक शकतावंगी, आमी ते पारखूंक शकतावंगी. मुखारून जेजू म्हणटा पळया, एक बळवंत मनीस आपली हातेरां घेवन आपलें घरदार राखत जाल्यार ताचें सगळें आस्त बोदीक भद्रतेन आसता, भद्रतेन आसता. पूण ताच्या की बळवंत एकलो ताचे वयर लढायेक वचून ताका सलवयत जाल्यार ताका धैर्य दिवपी सर्व हातेरां तो ओडून व्हरतलो आनी मेळ्ळेली लूट वांटे करतलो. भोवन निबडिनो, ह्या एका वपारींत स्ट्रॉंग मॅन म्हळ्यार कोण, बळवंत मनीस म्हळ्यार कोण, तो जावन आसा सैतान. आनी ताणें कितें केलां म्हळ्यार ह्या मनशा कुळाक पदकाच्या बंदडेंत घट दवरला. पूण जेजू म्हणटा तो ताच्या की बळवंत. जेजून ताच्या मिसावा मुखांतर, ताच्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा मुखांतर ह्या सैतानाच्या वायट सत्तेचेर जैत वेला. तेंच सा पाऊल कोलोसेगरांक बरयलेल्या पत्रांत प्रगट करता की he disarmed the principalities and powers and made a public example of them, triumphing over them in the cross. जेजून ताच्या कुर्सा मुखांतर या वायट सत्तींक पाडाव केला आनी आपणाचे राज विस्तार अशें केला. हाचो संदेश कितें म्हाका भोवन निबडिनो, वायट सत्तेक देवसराक आमचे वयर केदिंकच पदवी ना. द इवल डज नॉट हॅव द फायनल वर्ड. देवाक जेजूक आमच्या जिविताचेर एक फायनल वर्ड आसा सोडून वायट सत्तेक न्हय. जेजू वायट सत्तेच्या की बळवंत आनी ह्या बळवंत जाल्ल्या जेजू पाडतीन आमी रावूंक शिकजे आनी रावोजे. भोवन निबडिनो, आयचो वांजेल आमकां एक स्पश्ट संदेश दिता. जो कोण म्हजे सांगाता पुंजायना तो निजाकी शिमटायता. वेवर इज नॉट विथ मी इज अगेन्स्ट मी. जे कोण म्हजे सांगाता ना तो निजाकी म्हजे विरोध आसा. भोवन निबडिनो, क्रिस्ती जिवीत तटस्थ धोरण दवरूंक जायना. आता पळया, अमेरिका आनी इस्रायल इराना विरोध झूज करते आसा न्ही. आता संवसारांत उरले राष्ट्र आसात तांकां दोन ऑप्शन आसात. कालें एकच इस्रायल आनी अमेरिका फाटल्यान रावचें वा इराना फाटल्यान रावचें, तांकां सपोर्ट करचें. आनी एक वाट आसा तटस्थ रावचें, न्यूट्रल. हांव तुजे पार्टीन ना, हांव हाचे पार्टीन ना, हांव म्हजे इतल्याक. क्रिस्ती जिवीत म्हजे इतल्याक म्हूण सांगूंक जायना. एकच आमी क्रिस्ता सांगत आसां वा आमी क्रिस्ता विरोध आसां. आयच्या संवसारांत मोगाळ भोवन निबडिनो, जायतो लोक कितेंच विंची नासतना जियेतात. तांकां कमिटमेंट नाका, तांकां सत नाका, तांकां मॉरल क्लॅरिटी नाका. जेजू असलें जिवीत मानून घेना. लोयलो सोसा इनास दोन स्टँडर्डा विशयंत उलयतालो. द स्टँडर्ड ऑफ क्राइस्ट अँड द स्टँडर्ड ऑफ द वर्ल्ड. वा आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार जेजूची साल आनी संवसाराची साल हातून एक तरी आमी विंचून करूंक आसा. जर सुमेची साल आमी विंचून घेतली जाल्यार आमी सुमे सांगता आसता. भोवन निबडिनो, आयचो वांजेल आमचे मुखार 3 सतां दवरता. एक, डिवायड जाल्लें हार्ट, डिवायड जाल्लें घर, डिवायड जाल्लें मौन, डिवायड जाल्लें जिवीत चड काळ बाळवना.
बाळवाना. दुसरें, देवाचें राज ऑलरेडी क्रिस्त तें उद्घाटन जालां आनी तें आमच्या मदें जियेता. तिसरें आनी निमाणें, जेजू वायट सत्तेच्या की चड पावरफुल आनी बळवंत जावन आसा. सवाल हे मुगाळ भोवन बडिनो, आमी कोणाचे पाडतीन आसाव? जेजू पाडतीन वा संवसारा पाडतीन? जर जेजू पाडतीन नाव तर आमी जेजू विरोधी जाता. भोवन बडिनो, केदना आमी जेजू सांगाता रावता, आमी सताक, जिविताक आनी वायट सत्तेचेर, काळोखाच्या सत्तेचेर जैत वरच्या त्या पदवे सांगाता आमी जियेता. हो करिज्माचो काळ आमकां जेजूक ताच्या सत्तेक, ताच्या वाटांक विंचूंक प्रेरण जावन दी. भोवन बडिनो, आयच्या पयलें वाचपाक आमी गेले जाल्यार थंयसर जेरेमाया प्रवादी दारूण जाल्ल्या मनशाच्या काळजा विशयी उलयता आनी तांचें काळीज दारूण जाल्लें देखून देवाचें उतर आयकूंक ते तयार नातले. आयकूनय आयकनातले बरी केअरलेस करताले. आयच्या किर्तनाचो श्लोक आसा, आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमची काळजां दारूण करिनाकात. दारूण करचे नाका. जेजू ताचें उतर आमकां उलयता देखून तें उतर सत आनी जिवीत जालां देखून आमी तें पाडूंक प्रयत्न करया. हीच चिंतना मोतीन दवरून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमचीं काळजां दारूण करिनाकात. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमचीं काळजां दारूण करिनाकात. येया संतोसान सर्वेस्पराक उल्हास या. आमच्या तारणाचें कडाप जावन आसलेल्याक वाकणया. अर्गां स्तुती करूंक ताचे समोर येवया. गितां गायनांनी ताची कीर्त गावया. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमचीं काळजां दारूण करिनाकात. येया सरपडून ताका आराधन करया. आमकां रचलेल्या देवाहुचेर दिंब्यांनी पडया. तो आमचो देव, आमी ताच्या सरोवाच्यो शेळयो. तो पोस करून सांबाळता तो हिंड. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमचीं काळजां दारूण करिनाकात. आज तसो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार अरण्यान केल्ले बरी तुमचीं काळजां दारूण करिनाकात. थंय मेरीबान आनी मात्सांत तुमच्या पर्वसांनी म्हजी महत् कार्यां देखलेल्यांनी म्हाका पारकिलो आनी म्हजी परिक्षा केली. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्यार तुमचीं काळजां दारूण करिनाकात. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं.
तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी.
सर्व लोक तुझ्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मसत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोवें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोव न्हू निबडिनो, आज ब्रेस्तार बाळोक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर नोवेनाची 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार ही सकड मिसां कोंकणींत आसतली. त्या उपरांत संजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणींत आनी 7:15 कन्नडांत मिसाचें बलिदान आसा. तुमकां सुमेस्तांक ह्या मिसाक नोवेनाक स्वागत. तशेंच हांगासर तुमकां कुमसार जावंकी अवकाश आसा. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो स्वामी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर सिल्वेस्टर आनी सिस्टर पुजा दोगांय करमिलीत, एस्टन सिक्वेरा कुलशेकर मंगळूर टाउन, मारिया मोंतेरो शक्तिनगर मंगळूर टाउन, ओलिविया जीन मतायस मालाड मुंबई टाउन, सेरेना कार्डिन खंडिविली मुंबई टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच पियाद फर्नांडीस नीरमार्गा मंगळूर टाउन देवदिन जाल्ले हाका, तशेंच कोसेसेरा मडेंत्या देवदिन जाल्ले हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. परत मेळया. मोग आसूं.